म्हणजे जायत्या जाणांनी म्हाका अशें म्हणलां की पयलेच पार्टी पालकार येवन तुवें 100% कशें दिलें मिन्स गूड एक्टींग एंड हय म्हज्याय नदरेंतल्यान तूं एक नवें कलाकार कशें दिसना जेनिफर आमी तुका व्हड यश हांव येतात आनी पालकाचेर अशींच तुजीं अखंड पावलां तुवें मारून पालक तुवें तुज्या खानाचेर आनी भुजाचेर पेलचो देव बरें करूं राहुल तुका येवकार तुज्या लक्षान जायतें कितें अपेक्षा आसा आनीक ही अपेक्षा म्हटल्यार जी तूं भुमिका करता जी तूं कांतारां म्हणटा ताचेर आनीक ह्या तियात्राचेर तुजी कितली सोयरीगत आसा पयले सुवातेर हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा रिजनल ज्या पंचवाडेक ताणें म्हाका हे प्लॅटफॉर्माचेर हाडलो देखून आनी दुसरे सुवातेर तुकाय बीन चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुज्या कडच्यान हांव जायतें शिकलो अशें करून आमकां कोणें सांगना खंयच्या डायरेक्टरान तें तुवें आमकां जायतें शिकोवन दिली तुकाय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तियात्रा वयर म्हटल्यार म्हाका ताजी स्टोरी खूब लायक जाता आनी आमच्या रिलेटिव्सांनी बी सांगलां की ताजी स्क्रिप्ट खूब बरी आसा म्हणून ताज्या तियात्रान एक बरी मॅसेज आसा अशी ती म्हाका सांगताली आनी आमचे फ्रेंड्स बी आयले सावंडे पळोवंक तांणी तशेंच म्हणलां हो तियात्र खूब बरो आसा म्हणून फकत नवो डायरेक्टर म्हणटच तांकां कोण तितले वयर हें काडूंक सोदिना पूण लोकां लागीन मागतां की ह्या डायरेक्टराक तुमी जाता त्या चोयचो आनी ताकाय बीन वयर काडचो हय खरें म्हटल्यार ह्या कार्यावळींतल्यान राहुल बाब आमी सदांच वावुरता की नव्या कलाकारांक हात दिवन वयर काडूं आयच्या कार्यावळींत येवकार दिता आसतनाच खूब वर्सां उपरांत आमची परत भेट जाता एक 12-15 वर्सां आदीं म्हजे तियात्रांतल्यान तूं न्हेसतालें त्या उपरांत ह्या तियात्रांत परत आमी मेवल्यात म्हणटकच जेन्ना तुज्या हातांत जी स्क्रिप्ट पडली तेन्ना तुजी उमेद कितली आसली की ही भुमिका तूं कशें करतलें उमेद खूब आसली आनी असलो रोल हांवें केन्नाच करूंक ना पयलीं हातून म्हाका रडोंक पडलें चड हांव केन्ना रडोंक नको केन्नाय अशें हांसतें हांसता हांवें रोल केला पूण हातून रडोंक पडलें तरी हांवें केलो मुखार हय आनीक जेन्ना हो रोल कोत्तालें तेन्ना तुजी लागशिल्लीं तुजी इश्ट जावं तुजी सोयरीं जाणें हो तियात्र पळयलां ताणें कितें म्हटलें ताणें म्हाका खूब वाकाणलां ओदी करून म्हजें ल्हान बाय आसा 5 वर्सांचें ताणें हांव रडटां तें पळोवन तेंवूय रडोंक कशें लागलें आनी म्हणूंक लागले मामा ते आंटीक सांग मारी नाका तुका मारी नाका म्हणून मारूंक लागले अशेंच राव स्ट्रेट राव मारी नाका म्हणून अशें बोवाड मारूंक लागले आनी तें म्हाका इतलें वाखाणटा मामा आनीक मुखार वच म्हाका तुका पडोंक जाय स्टेजीर खूब उमेद दिसता अशें म्हणून म्हाका वाखाणणेचीं उतरां दिता तें पळोवन खर्जाक सांग की खुशालकाय अशी भोगता मॅनी हो जो तियात्र आसा हातून तूं एक अंकलाची भुमिका करता म्हाका ताचेरूच तुजी तयारी तुवें कशी केल्या ती जाणा जावंक सोदतालो
हांवें तयार केल्या गेल्या त्या खेळाक ताची भुमिका केल्ली हांवें दोन कॉमेडी प्लस अंकलाची करतालो पूण म्हाका तितलें कॉन्फिडंट मेळ्ळें आनी हांवें ते प्रमाणे स्टेप घेतलें आनी तुजोय म्हाका सहकार मेळ्ळो कशे परीन करूंक जाय उलोवंक कशे परीन जाय ते तुवें म्हाका सांगलें तूं कांय काळजां तन देव बरें नोयल बेनी सांगता तुवें विनोदी भुमिका केला म्हणटोच तुजे अनुभव ह्या विनोदी भुमिकेचेर कारण म्हाका दिसता पालकाचेर तूंय नवोच हय पयले सुवातेर हांव डायरेक्टर बाबाक काळजान तन दिनवासी मागता कारण हांव पयले पुसा पालकार नासला आनी तेणें म्हाका आदार दिला सगळो कित्याक तेगे पयले हेडा नासता हांव आनी मागीर तेणें सांगिल्लें म्हाका आपण दुख तियात्रा वयर काडूंक तर तुज्या लक्षांत जायत्यो अपेक्षा आसात कारण जें स्टेज सेटींग करता करता तातूंत ज्यो सीन आसात त्यो सीन तूं मांडून हाडटा म्हणटच ह्या सिनाचेर लोकांक कितें बरें दिसता पयले सुवातेर दिनवासतां आमच्या डायरेक्टराक मिस्टर कॉलिन देविली कित्याक ताणें आमकां जायतो सहकार दिला हे सिनी करूंक आनी बरें आमकां अवगड जालां आनी जायत्या जाणांनी आमकां एप्रिशिएट केल्यात हे सिनी आमी बऱ्यो केल्यात म्हणून स सिनी आसात आमच्यो आनी ते सिनी आमच्यो बऱ्यो केल्यात म्हूण आमकां जायत्या लोकांनी सहकार दिला आनी आमकां शाबासकी दिल्या म्हाका सांग की ह्यो सिनीचेर तूं कितलो कॉन्फिडंट आसा हे सिनीचेर हांव इतलो कॉन्फिडंस आसलो की म्हाका ह्यो सिनो पळयता म्हाका लोकांचीं क्लॅपां पडटलीं आनी लोकांची म्हाका शाबासकी मेळटली आनी ह्यो हांवें सिने दवरल्यात त्यो स्टोरीक सारकी मॅच जाता आनी स्टोरीचेर बेज आसा त्या प्रमाणे हांवें म्हजे सीन दवरलेले आसा होय मायकल तर आमचे जे ऑडियन्स आसात तांकां ह्या तियात्रा विशीं तूं कितें सांगूंक सोदता खरें सांगपाचें म्हणल्यार तेतून बाब जेन्ना एक भुरगो ड्रॉईंग करता पयलेच आपल्या लायफान आनीक ताका टिचर वो माय पांय कडल्यान बरो सपोर्ट मेळता तेन्नाच तो भुरगो तें ड्रॉईंग वो बरो पेंटर जावंक शकता फुडें ते भाशेन आमच्या तियात्र फिल्डान आसूंक जाय अशें म्हाका दिसता लोकां कडच्यान जेन्ना लोक एका नव्या डायरेक्टराक म्हणटा तुवें बरो तियात्र बरयला तेन्ना ते डायरेक्टराक आनीक उमेद येता बरो तियात्र आनीक बरें तियात्र बरोवन हांव आतां हेरसांनी पळयतां जायते तियात्र हांवें पळयल्यात पूण नव्या डायरेक्टरांक लोक तितलो जायना आनीक पयर हांव एल्वीस कार्मेनाचो तियात्र पळोवंक गेलो धांवरेगोड्यात धांव तेतून आमचो फांकीवंत सिंगर बाब मार्कूस हाणें एक कांतार म्हणलां तें म्हाका एकदम आवडलें ताचें तो म्हणटा त्या कांतारान तुमी सदांच तेच कांतार तेच कलाकार सोदिनाकात त्या फुडाराक तुमकां मेळचें ना सदांच तेच म्हणटा नवे कलाकार नवे कांतोरीस आसात तांकां तुमचो आदार दियात
तुम्ही तांकाय मानून घ्यात. हे ताचे कांतार म्हाका एकदम बरें लागले आनी हांव सजमोता लोक येताचे कांतार आयकून तरी असले बरे बरोवपी नवे डायरेक्टरांक आपलो तेंको दितले आनी आमच्या असल्या नव्या भुमिका करपी कलाकारांकूय आपलो तेंको दितले म्हणून. होय म्हणटच ह्या खिणांत आमी मार्कुसाक सॅल्यूट. एंटनी आयच्या कार्यावळींत माई म्हाका सहयोगकार तुज्या लक्षान जायतें कितें आमकां मेळचें आसा तरी आसतना तूं तें लिपयनासतना आमकां सांगूंक जाय कारण जितले आमी शो केल्यात तितल्याय शोवांक तुवें लायटीचो बिजलेचो वापर करून आमकां उजवाडांत हाडल्यात. तुज्याच उजवाडा उदेशी आमी लोकां मदें परजळीत जाल्यात. तर ह्या उजवाडांचें जें काम करतालो तेन्ना आमचो हो तियात्र कसो कितें फुलतालो काय देंवतालो. सीन बी बरें दिसतालें पळोवपाक. हय आनीक पार्थ तुका कशी लागतली. पार्थ बरी आसली. स्टोरी बी बरी आसली. तूं खरेंच एन्जॉय जातालो. हय एक्टींग बी सगळ्यांनी बरें केलो एक्टर्सांनी. तर एंटनी ह्या तियात्रान जी कॉस्ट्युम्स न्हेसप हे कशें कितें आसलें. हांवें जाय तियात्रान चयलां म्हण डिफरंट कितें आसता पूण ह्या तियात्रान सारकें ड्रेसींग बी बरें आसलें सगळ्यांचें आनी पळोवपाक बी बरें दिसतालें. कोणें आमची बारबोशी आमचे फॅमिलीन बी तियात्र पयलां तेणी सगळ्यांनी सांगलां तियात्रूय बरो आहा आनी ड्रेसींग बी सगळीं बरीं आसलीं. रेजिनाल्ड डे पंचवाडी रेजिनाल्ड बाब तुका माई म्हाका सहयोगकार. एक म्हालगडो कलाकार जो स्वताक तियात्र बरयता कांतारां कंपोज करता लोकां मुखार हाडटा आनी दुसऱ्यांकूय आपलो सहकार आनी आदार दिता तर तो खंय आसा ह्या तियात्राचेर तुका कितें सांगून दिसता. सांगपाचें म्हणल्यार हो तियात्र पयलीं आमी स शो केल्ले तेन्ना तितलो बरो उठो ना पूण मागीर आमी ताका सांगले चेंजीस करपाक उलयले आनी आमी जायते तुवें हांवें जाणी सगळ्यांनी आदार दिलो आनी आतां तो बरो फुल्ला तियात्र. पळय आनीक ह्या तियात्रांतली पळय जायत्या तियात्रांत आमी व्हडले व्हडले कांतोरी सोदतात पूण ह्या तियात्रांत तशें ना तरी आसतना जीं कांतारां आसात ताचेर तुजे अनुभव कितें. कांतारां सांगपा म्हळ्यार सगळीं कांतार बरीं आसा आनीक आमी थोड्यांक हॅल्प केला कांतार बरो कित्याक तियात्र बरो जाचो आनी आमकांय नांव मेळ्ळें तियात्रा वरी म्हळ्यार आनी ते भशेन तो तियात्र चलता आनी कांतारांय बरी चलताय आनी लोकांनी म्हणलां की कांतारां सारकीं बरीं आहाय आनीक तियात्र बरो आहा म्हणून. पळय म्हणटच तुका दिसता की ह्या तियात्राचे आनीक आनीक शो जावन चड चड लोकांनी पळोवचो. आं कित्याक न्यू डायरेक्टर शो बरो जायन वयस जाल्यार हो चान्स बरो आहा तेका कित्याक लोकांनी आतां लोकां हाती आहा आमी सगळें करपांनी केलां की आतां लोकांनी बरो करपाचो आनीक वयर चडपाचो. पळय म्हणटच तूं आमच्या ऑडियन्सांक कितें सांगूंक सोदता. हांव इतलें सांगूंक सोदतां की लोक व्हडले व्हडले सिंगर व्हडले प्रोफेशनल एक्टर तेंकां पळयानूच तियात्रां येताय की तियात्र बरो आसा त्या तियात्राचेर कोण लक्ष येना आनी ताका लागून न्यू डायरेक्टर आनी न्यू सिंगर पासून बरो सिंगर पासून सकयल उरताय पूण लोकांनी हो तियात्र पळयचो आनी ह्या कलाकारांक हो डायरेक्टराक आनी म्हणजे बरी शाबासकी दिवची आनी ते वरी न्यू एक्टरूय आमगेर वयस जातले आनी डायरेक्टरूय वयस जातलो. कोलीन बाब आमी सगळ्या कलाकाराची भोंवडी मारल्या आनीक हांव जाणा ते भशेन म्हाकाय जायत्या लोकांनी सांगल्या कारण हांवूय एक ह्या तियात्राचो भाग की हो बऱ्यांतलो बरो तियात्र बरीं कांतारां कांयच ना बुरशेपण कांयच ना बरे तरेन हो तियात्र मुखार वता. हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. तुकाय बी देव बरें करूं आनीक दुसरें हें चॅनल आसा आमचें प्रुडंट चॅनल हाका बी हांव काळजांत आनी देव बरें करूं म्हणटा. हो म्हाका बरो सुवेग दिलो देखून सोमेस्ता मुखार येवंक. इतल्यानूच आयची मणकाम मोतियां कार्यावळ तो खंय आसा ह्या तियात्रा संघाता हांगाच सोंपयता आनी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया.